मिसाची सुरवात आमी गायन करूया. A31, पेज नंबर 16. Soves pora ekleseva Sasna no mantuka Soves pora ekleseva Sasna no mantuka Tumbo vorto, tumbo dveda Tuži mojma Soglia fangta, tumbo vorto, tumbo dveda, tuži mojma, soglia fangta, soves pora eklaseva, sasna no mantuka, soves pora eklaseva. Sasna no mantuka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावें Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सव्य आसो. आणि तुमचे सव्य आसूं. मोगाळ बाबडीदो आयज पवित्र सभा बाळका जेजूचे बागिवन तेरेज सेंट ट्रीज ऑफ चाइल्ड जेजूस ह्या अंकवारीची दोबाचीक परब आमच्या गोंयांत समारंभता. तिणें आपल्याच मोठांतूच रावन आपले कोश आपले मागणे आनी सगळें बरेंपण मिसांवांच्या वावरा खातीर पवित्र शुभेच्छा फुडाऱ्यां खातीर भेटयले आनी ती जावन गेली सान फ्रांसीस शावेरा सांगाता आस्कारीत मिशनार वावराची. तो तिची देख घेवन आमकां ल्हान ल्हान देखून जबाबदारी आहात त्यो आमी पाडून देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक आदार मागतना सबार पावटी घोडे आमी गुणगुणलेल्या खातीर कोश दूख आडकोडी येता तेन्ना आमचो विस्वास देवाचेर दवरूंक चुकलेल्या खातीर असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोदपुरविदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बायग्यो सदांच सांकवार मारे सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. Amen. Sumia, kaklutko. Sumia, kaklutko. Krista, kaklutko. Krista, kaklutko. Sumia, kaklutko. Sumia, kaklutko. देवाक सगल्या देण्या खातीर आनी ह्या भाग्यवंताच्या देण्या खातीर दिनवासून म्हणुया. महिमा देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताचे इष्ट संसारी. सर्वेश्वरा देवा सुर्गीच्या राया सोर पदवीदा देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवाची शिडी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्यान बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमची एक एकल्याची मागणी गोजो आमी बापाशी दवरुया. मिसांवांच्या वावरा खातीर आमी मागणी करुया. आमकां करीत भाशेन कोश दूख येता तेन्ना निराशीपण न्हय बोरवाशान चांट मारूंक आदार मागुया.
जिंजोल दीस हे समारंभ करतात तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागुया. खेरीत भाशेन मागोंक लायिल्ल्यांक आमी वेन्झिओ कॉस्ता हो भुरगो जल्म दीस पाळटा मागोंक लायला. तशेंच सोंपलेले जॉन कुतिनोकूय सासणीक शांती. आनी आमची गोची मरून गेल्ल्यांक ह्या दिसांनी जायतीं जाणां दुखांत आसलेल्यांक देवाची पिकोवणी संपून गेल्ल्यांक देवाची काकलूत मागुया. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा, आपणाचें किरकोळपण आनी अस्कोताय उडकून आपणाची न्हय बोगो तुजेरूच सगलो विस्वास ठेवतात त्या मनशांक तुज्या गोपान तूं माई मोगान घेताय. भागिवंत तेरेजाक तुवें दाखयल्ले काल्तिकायेच्यान भुरगेपणाची वाटीर आमकां चलोवन व्हर आनी अशें तुज्या सासणीक सुखाच्या गोपान पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इजायेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेरुजालेचेर कुशाल जा, तुजो मोग कोत्तल्या सगल्यांक तुजे पासत संतोषभरीत जायात. कित्याक दूख कोत्तेल्या सगळ्यांनो तिचे पासत कुशाल बरीत मुरगटात. बुजवून दितले तिचे हड्डे चिवून तुमी दादोशी जायात आनी तिचे बोल्लले हड्ड्यांतले पिवन पिवन कुशाल जायात. कित्याक सर्वेस्पोर म्हजो अशें म्हणटा, एक नोदरे परी हांव तुमकां शांतीन धाडटलो आनी घसघशीत वायट विघ्नांनी परी तुमकां राखतलो. ती आपल्या हड्ड्यान सगल्या बालकांक बुजवण वतली आनी आपले उतरांतल्यान तांकां निवाडटली. आपल्या पुताक बुजवण दितली आवय परी हांव तुमकां बुजवण दितलो आनी जेरुजाल्या वरवीं तुका बुजवण मेळटली. हे पयले तुज्या काळजान संतोश जायात. तुज्या हातान न्हय वरवीं फुडें वतली आनी सर्वेस्पराचो हात ताचे सेवकाक राखता म्हूण गमून येतलें. देवाचें उतरें. देवाचें व्हड उपकार. गायन करुया B7 पेज नंबर 23. तुझे नाव सर्वेस्परा सदाकाळ वयर काडटलें. तुझे नाव सर्वेस्परा सदाकाळ वयर काडटलें. Dispoti sashwagi portele soda sujena vorkatele soves porachman favoam so tatso tawam chan gevunoso. तुझे नाव सर्वेस्परा सदाकाळ वयर काडटलें. तुझे नाव सर्वेस्परा सदाकाळ वयर काडटलें. भाग्यवंत पावलून कोरीडकारान बरयलोले पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणानो, आतां आंकवरेची खबर करुया. तांचे विशीं सोमयान आमकां कांय हुकूम दिवंक नात, पूण तुमच्या सोमयाची काकुतीन विश्वासी रावतलो सेवक कसो म्हजें मत सांगता. आतांचे काळांत वचोऱ्या पासत जोन एकल्यान आपूण आसा ते भाशेन रावल्यार बरें. तुमकां पतीन आसा तर तिका सोडूं नाकात, पूण पतीन ना
तर पोतिनी घेवन सोडूंक नाकात. पूण लग्न जाशी जाल्यार तुमकां पातक जायना, आनी एक आंकवार चेडूं लग्न जायत जाल्यार ताकाय पातक जायना. पूण लग्न जाल्यार आपल्या जिवितान क्रेस्त पोतिनी तांकां तुमच्यान निवारूंक म्हजी खोशी. भावा भयणांदो, हांव सांगतां सोदतां तें हें: वेळ सोंपून पावला. देखून हे फुडें बायल आसलोले ती नासलोल्या परी जियोचें. रडटात तांणी रडो नासलेल्या परी. सुखांत आसात तांणी सुखांत नासलोल्या परी. विकतें घेतात तीं आपल्या कडेन कांयच नासलोल्या परी. हे संवसाराच्यो वस्तू वांटत त्यो तीं करिनात. परतून जियोवची कित्याक हें सर्वेस्पराचें रूप निरोपरी जावंक वेता. उस्क्या मेकळीं तुमी जियेलीं म्हाका जाय. लोक जावन नासलोल्या दादल्याक समाजाच्या वस्तूंचो हुस्को आसा. आपूण समाजाक कसो मानवतलो ताचे विशीं ताका हुस्को. पूण लग्न जाल्ले दादल्याक समाजान वस्तूचो हुस्को आसा. आपली बायल कशी आवडटली ताचे विशीं ताका हुस्को. आनी असो तो आपणाचे भितर कुशाल ओल्डलता. तशेंच एक लग्न जावंक नासलेले बायलेक वो एक आंकवारी समाजाचेर पडलेल्या कित्याक ती कुडीन आनी मनान पवित्र जावंक वावुरता. पूण लग्न जाले बायलेक ह्या संवसाराचेर पडलां कित्याक आपूण आपले पतीक कशी मानवतली हाचो तिका हुस्को. फकत आमचे आडवें सगोट फावो ते परी जावचे खातीर आनी तुमी सगळीं काळजां सुमयाचे भोक्ती करचे पासत ह्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगल्यात. देवाचें उतरें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गार. Sorbes por azul, zui, sorbes por azul, sorbes por azul, zui, sorbes por azul. Sorgani sonsar, il te sotole, pundeva uto, saslakutole. Sorbes por azul, zui, sorbes por azul. Sorbes por azul, zui, sorbes por azul. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसो. तुमचे सव्य आसूं. माथेवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूशी येवन शिसांनी विचारले, स्वर्गा राज्यान सगळ्यां व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून ताचे फुड्यान ताका उबो केलो आनी म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमचें मन बदल्ले बगर तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्या वरी जाले शिवाय स्वर्गा राज्यान तुमी भितर सोदचीच नात. म्हणटच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गा राज्यान सगळ्यां व्हड. आनी असल्या एका धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाकाच घेता. पळयात, ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून बेपरवा करूं नये, कारण हांव तुमकां सांगता,
तांचे दूत स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाचे मुखामोड तांबोनासतना पळोवन आसात. जेजू क्रिस्ताचें शिवोट्टो माने. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाळ बाबडींदो, जशें तुमकां सुरवातेच्या उतरान म्हणलें, आयज एक व्हड भाग्यवंताची आमी परब समोर वता. बाळकाचें तेरेस, सेंट रिजा ऑफ चायल्ड जिजस, तें एक फ्रांसाक जल्मलें. ताचो आवय बापूय लुईस आनी झेले ह्या आवय बापायक तीं 9 भुरगीं तांकां जल्मलीं. तांकां ह्या आवय बापायक पयलीं आपोणें आसलेंकूय एक माद्री आनी पाद्री जावपाक, पूण देवाचें आपोणें तांकां दुसरें जालें आनी ताणें काजाराचें आपोणें मानून घेतलें. आनी 9 भुरग्यांतलीं 5 भुरगीं तांचीं चेवडां उरलीं आनी हेर सोंपलीं. आनीक तांची आवय तेरेजा 4 वर्सांची आसतना सोंपली. आनीक बापायन आनी तांच्या दुसऱ्या भयणांनी हे दुवेक वयर काडली, भयणीक वयर काडली. आनीक तिची व्हडली भयण पावलीन मारली, ती माद्री जावंक गेली तेन्ना हें तेरेज दुखेस्त जालें, दुयेंत जालें. आनीक बापूय ही जबाबदारी बरे भाशेन पाडून ह्या भुरग्यांक ताणें वयर काडली. ताकाय खंय माद्री जावची खुशी जाली. आनीक भुरग्याचपणा सुमार 14 वर्सांची पिरायेर ते माद्री जावच्याक ह्या मोठान भितर सरली. जायत्यो आडकोड्यो तिका आहल्यो. पाप साहेबा देखून ती गेली आपणाक परवानगी दी म्हण, कित्याक ते पिरायेर माद्री जावंक येना आहल्यात. पूण पाप साहेबाची परवानगी येवन तें भितर सरलें. चड वर्सां मोठ्या कॉन्व्हेंटान मोठान जिवंक ना. 9 वर्सां फक्त माद्रीपणाचें जिवीत कशें ती जियेली. भुरगेचपणा तिका 22 वर्सांची आसतना आमी म्हणटा नॉविस मिस्ट्रेस, म्हळ्यार आखादनी कोत्तेल्यांची जबाबदारी घेवपाक तिका विचून काडली. आनी सगलें सादेपणान आनी देवाचे कुशी प्रमाणें तिणें केलें. पिड्येन तिजा पडली, ट्युबरक्लोसीस आमी म्हणटा, तिका टीबी जाली. आनीक हे परिस्थितीन देखून तिणें देवाचें शीण केलो ना. ओगेपणान गुप्तीपणी कोश्ट आनी ह्या आडकोड्यो देवाक भेटयल्यो. मोगाळ बाबडीनो, आनीक 24 वर्सांचे 24 इयर्स आसतना ती सोंपली. तिच्या ह्या वडिलांनी तिका अंडर ओबिडियन्स आमी म्हणटा काल्तिकायेक लागून आपणाच्या जिविताची कोता बरोवंक लायली, ती तिणें बरयली. आनी कांय बरो तिचो एक व्हडलो बूक आसा, बरो देवाची कृपेन बरलेलो बूक कसो, द स्टोरी ऑफ द लिटल सोल, म्हळ्यार तिची जिविताची सादी काणी आहा. तातूंत तिणें कितें केलें तें दिसून येता. मोगाळ बाबडीनो, तिका आस्कारीन पेट्रनेस ऑफ द मिशन ही सान फ्रांसीस शेवेराच्या बराबर तिका परगडली. जे थोडेच वर्सां भितर तिका भाग्यवंत म्हूण परगडली. आनीक 1997 ह्या वर्साक जॉन पॉल ह्या आतांच्या भाग्यवंत जॉन पॉल दुसऱ्यान तिका डॉक्टर ऑफ द चर्च, पवित्र सभेची व्हडी दोतोर वॉयस म्हूण परगडली. कितेंय जावं, मोगाळ बाबडीनो, हिच्या 5 तिचे भयण्यो माद्री जाली. 5 भुरगीं माद्री जाली. उरलीं तितली सगळीं सिस्टर्स जाली. आनीक तिचे 3 गूण आसात, ते म्हळ्यार काल्तिकाय, ह्युमिलिटी, सिंप्लिसिटी, सादेपण, आनीक कॉन्फिडन्स इन गॉड, देवाचेर तीर विस्वास दवरप. हें आमी आयच्या 3 वाचपांतल्यान पळयता. पयल्या वाचपांत आमी पळयलां इसायास प्रवादाच्या ह्या पुस्तकान हो बरोवपी इस्रायल पोजेक आपयता, जेरुजालेम कुशाल जा, देवाचेर पाते, सगळे तुमचे दूख आडकोडे नपय जाते, कुशालकायेन जिये, देव तुमच्या सांगात आसा. आनी दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयलां भाग्यवंत पावलो कोरिंथकारांक बरोवन चिठीन आमकां एक एकल्याक दिला तें आपोणें आमी कुशालकाय जिवंक आपयता. आंकवार आहाय, आंकवारपणाचें जिवीत बरें जिये, काजार जालाय, काजारपणाचें जिवीत बरे भाशेन जिये. जायते फावटी आमी इंग्लिशींतल्यान म्हणणी आयकता आनी कोंकणींतल्यानूय ती अंधकार गेल्ली आहा. दुसऱ्याच्या दुर्गान खंय सदांच चोरवो हारवो. द पाश्चर इन द अदर नेबर्स कंपाउंड इज ऑलवेज ग्रीन. म्हळ्यार कितें तें, दुसरी कोण समजा पाद्री आहा वो माद्री आहा तांकां दिसत काजारी जिवीत बरें आहा, काजारी जिवितांत आहात, काजार जाल्यान ती म्हणीत घोडे पाद्री माद्री बरी आहा. ना, सगल्यांच्या जिवितांत कोश दूख आहाच. पूण कितें करचेचें, तूं तो देवान मानून घेतला तें आपणें
त्या कुशालकायेचे सगळे कोश्टांक आडकोडेंक फुडो कर आनी हेंच भाग्यवंत तेरेसा बाळकाच्यान केलें. देवान आपणाक तें आपणें दिलें. आंकवारपणाचें जिवीत जिवंक, माद्रीपणाचें मोटवाशी जिविताचें ती जियेली. आनी आजच्या शुभ वर्तमानान काय बरो आमकां जेचो आपयता. मोगाळ बाबडीनो, स्वर्गा राज्यांत व्हड कोण? आयज सगल्यांक व्हडलें जावपाची खुशी आसा, बरी वस्ती, एम्बिशन आसता. पूण आयज व्हडपण म्हळ्यार दिसता बरो डिग्री आसप, बरो पोस्ट मेळप, बरो मंत्री जावप हें आनी तें. पूण ना, गरजेचें तें म्हळ्यार सेवेचें मन, सेवक जावचो, खालतीकाय आसची, सादेपण आसचें, देवाचेर विस्वास आसचो. हें आमकां कितें भाशेन आयच्या शिव वर्तमानांत आपयता. आनीक भुरग्यांक मान दिवंक, भुरग्यां भाशेन देवाचेर आमी विस्वास दवरूंक आमकां आपयता. हें तेरेसान बाळकाचें केलें. मोगाळ बाबडीनो अशें म्हणटात, सान फ्रांसीस शावेरान जशें बावतीस दिवन जेजूचे पाटलावदार केले, तितलेच खंय तेरेसान आपले कोश्ट, आपले मागणी, आपले त्याग मोठांतूच रावन भेटोवन जायत्यांक जेजूशें हाडलें. तेचें व्हडलें एकूच हेतू आसलो म्हळ्यार जाता तितले आत्मे वो जिखून घेवच्याक आनीक पाद्री माद्री मोटवाशां खातीर मागणी करचें. आयज हो म्हयनो ऑक्टोबराचो आमी सुरू करता. ऑक्टोबराचो म्हयनो मिसांग भेटयलो म्हयनो, ऑक्टोबराचो म्हयनो मारेक भेटयलो म्हयनो, तेसाचो म्हयनो आमी म्हणटा. त्या खातीर मोगाळ बाबडीनो आमी कितें करुया, हो म्हयनो सुरू जाता तेन्नाच पयलींच कांय बरी परब सेंट तेरेजाची आमकां मेवल्या. ताणें आपलें जिवीत चड वर्सांचें न्हय, 24 वर्सांचें देवाच्या राज्या खातीर भेटयलें. आपले कोश्ट दुगून भेटोवन तर आमकांय दिल्या तें कार्य आमी पाडुया. हांव कसलेंय बेसार आसो, कसलेंय तें आपणें आसो, देवाक मानता ते भाशेन जिवंक आमकां आदार मागुया तेरेजा भाशेन. दुसरे सुवातेर आमची मागणी भेटुया मिसांवांच्या वावराक उदी करून. तेस आमचो पाप बिशप आमकां उलो मारता, पाप साहेब उलो मारता. मिसांवांच्या म्हयन्यान अदीक आनी अदीक आमच्या उतरां कोदन्या चालींतल्यान आमचें जिवीत देवाचें राज विस्तारपाचें करूं असलें आमी मागुया. आनी निमणे सुवातेर मोगाळ बाबडीनो हो तेस कोत्ता तेन्ना घोडे ह्या वर्साक वाड्यांनी समुदायांनी घोडे आमी तेस करूंक घोडे हे परिस्थितीक लागून घडचें ना. घरांतूच आमी ही मागणी कुटुंबान एकठांय जावन उदी करून तेसाचे मागणे ह्या मिसांवांच्या वावरा खातीर, पवित्र सभेच्या वावरा खातीर आनी तेच बरोबर आमचेच पवित्रपण वाडचे खातीर करूंक ते सायबीमाची किरीत भाशेन मुजत तेसांतल्यान आमकां मागून ह्या मिसांत आमकां आदार मागून घेवया. आनी आतां आमची भावार्थाची सोतां आमी पुरगोटून म्हणुया. सोत मानतान देवाक, सोर पुर्विदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरवीं संभवलो, आंकवार मारितायन जल्मलो, पोंच प्लादा खाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसाक जोडलो, तो मेलो आनी ताका नेगी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पुर्विदारा देव बापाच्या उजव्यांक बसला, थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बेटवनी विडार गायन करूया. C27 पेज नंबर 39. Mishkodu mirmorundo Vedice ramigata Sasnacha pavit bapa Tukato sumurpita Botoni yasya paso Su Christi loka kapi Ritvecha munsha paso Soglacha penakati Botoni asya paso Su Christi loka kapi
पृथ्वीच्या मनशा पासून सगळ्यांच्या तणा खातीर म्हज्या भावा भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोदपुरविदा देवबापाक मानता तसलें जामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्रतेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव कोणवाळ्या बापाक काल्तिकायेच्या विस्वासाचें आनी मोगाचें सोर मनशां सोडवणे पासो तुका समर्पिल्लें भाग्यवान तेरेसेचें त्यागी जिवीत तुका मानता तसलें बलिदान जालें. हेंच तिचे शेगूण आमच्या काळजांनी वाडय म्हूण आमी मागतांव आनी आमचें जिवीत ह्या जेजूच्या बलिदानान मनशांचे सोडवणे पासो तुका भेटयतांव. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पुरवेदार आनी सासणांच्या देवा सोर काड्यां सोदताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयल्ल्या त्या भोगतां पासत तुजें विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखाणटाव आनी ओरोंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुडाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्या जिवितांत तूं आमकां चाखूंक दिताय. देखून सगल्या देवदूतां आनी भोगतां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेश्वर तूं स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान उंचसर्गी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावीन येता ताका जय. उंचसर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपले कुशीन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgotuja. Sumia Jesu ami holmokata ani he kasitle pieta. Title pauti tu voi bovanesur ami तुझे मरण porgotuja. बापा जेजूच्या मोदनाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर. आनीक फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर.
तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखामोळ फुडेंक फाव कर. आमा समेस्तांची आख्या मनशा कुळाची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिचो पोती बागिवोन झुजे, बागिवोन धोर्मदूत फिलीप आनी जाकोब, सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर, बागिवोन तेरेसा बरोबर, बागिवोन झुजेवाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पुर्विदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणाक. आमेन. सोगलीं आमी बावतिजमांतल्यान मिशनारां. तर म्हाका तुका दिला त्या आपोण्यांतल्यान आनीक आडकोडीन पासून तेरेजा भाशेन आमी जेजू गोवाय जावं. सादेपण, काल्तिकाय आनी देवाचेर विस्वास दवरूंक आमकां आदार मागून म्हणुया. आमचे बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान नोतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय, सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटांचे दीस घाल. आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजवट चलयताय सासणांच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. आनी तुमचे सव्य आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ओ जेजू आमचो सुमी, देव जावनूय काल्तिकाय कितें तो शिंकलो आनी आमकांय असल्याच जिवितांतल्यान बरेपण वांटूंक तो आमकां आदार जाता. ताच्या जेवणाक असले मनान आमी वांटो घेतात ती सगलीं सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. कायन करुया D17 पेज नंबर 56. जेजू म्हज्या देवा, ओवडेता घेवच्या तुका. जेजू म्हज्या देवा, ओवडेता घेवच्या तुका. यो यो म्हज्या जेजू, सगळेंच म्हजें कडी सैबा दिता तुका, दिता तुका. जेजू म्हज्या देवा, ओवडेता घेवच्या तुका. जेजू म्हज्या देवा, ओवडेता घेवच्या तुका. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया.
म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या मासा रोगताच्या जेवणा वरवीं भाग्यवंत तेरेसाच्या काळजा वरवीं आमची काळजां तुज्या आनी आमच्या भाव भयणांच्या मोगाच्या उज्यान दिसान दीस अदीक पेटोय. आनी सगल्या मनशांक तुजी आनी तुवें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताची ओळख दिवंक आमच्या बेसा पोरमणे वावरूंक नवी उमेद आमकां दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आसोर पुरविदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार शेवटा गायन करुया. U33 पेज नंबर 248. Baba boynunu eğer diye şabaski baka sogli boro boruta tario peta tok vista soy divotam sode soy divotam sode soy Jesus soy Jesus soy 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 divotam sode soy divotam sode soy Jesus soy Jesus soy soy soy